हांवें म्हाज्या सपना म्हणून चिंतना म्हागे जाय अशें म्हणून घर कित्याक भाडी मारून मोटरसायकल भाडी मारून जावंक शकना अशें आनी आमचें कितें मोटरसायकल भाडी मारून बायले भुरग्यांक पोसपाचें आनी मोटरसायकल भाडी मारून 5 जाणां पोट भरता. आमचो आज मंगेश बाब जो मोटरसायकल पायलट आमी म्हणटा खूब वर्सां तो आमचे कुचेडे स्टँडर्ड हांव जेन्ना कुचेड्यार येयल्लो 1990सान तेन्नाच्यान ताका वळखता आनी खंय तरी एक म्हाका दिसता एक तेजें एक स्वप्न आशिल्लें आपणाचें बारीक घर आशिल्लें तें खंय तरी बारीक मातशें जावचें पूण त्या स्वप्नाक तेजें ते इनकम जो आतां तितून जावना. प्रकाश आनी मंगेश दोग जाण आसा. मंगेश पायलट, प्रकाश तेजे वांगडा रावता. पूण आज हें जेन्ना हांगाचे आमचे अमृत बाब, रिकी बाब, बाकीचे आमचो आकाश बाब, उमेश बाब सांगले की खंय तरी ताका हेल्प करपाक जाय म्हणून आमी एक निश्चय घेतलो की करया म्हणून. 2.5 म्हयने पयलीं तेजें घर मोडून हें आज तो भितर सरता. आयच्या दिसाक बरो मूत काडला आनी भितर सरता. आमच्यान कितलें जाता पळय तितलें आमी हें केलें. पयलीं असोळडे जेन्ना सिद्धार्थ बाई वांगडा तेन्ना आमी तावडकर सरा वांगडा घर बांदलें तेन्ना तेणें सांगलें आमकां तुमगे वाठारांत अशें कितें आसा जाल्यार पळोवन घे म्हणून. आनी तें आमकां ह्या वाठारांत फक्त एकूच अशें घर दिसलें की सामकी हेजी परिस्थिती नासली मातयेची आनी अशें कोणालें घर ना हांगा. मागीर आमी आमदाराक सांगलें. आमदारान मागीर म्हटलें तुमी करात कितें लागता तें आपूण सगळें पळयता. आमच्यान कितलें कशें जाता पळय मटेरियल कितें जाता तितलें आमी घेतलें. सो आमी जशी कापला साहेब इनिशिएटीव घेतलो आमी म्हणून सगळ्यांत बेस्ट जागो बिगो तूं कांयच टेन्शन घेनाका. प्रॉपर्टी रिलेटेड इश्यू आमी म्हणून तूं बिंदास कर घर बांद आनी आज हें सगळें कंप्लीट जालां. इतलें बरें दिसता कित्याक बरें घरान आमचो आज सगळें बरे तरेन प्रवेश जाला. नमस्कार, आमी आसा कुडचडे मतदारसंघाच्या पंचमळ वाठारांत मंगेश आनीक मंगेश नाईक आनी प्रकाश नाईक. आयज तुमी हें घर जें पळयता जाल्यार हें घर सुसज्ज केन्ना जालां. ह्या घराक जेन्ना घराबो म्हणून केन्ना नांव मेळ्ळां जाल्यार आमचो रिकी ओडरकर म्हणून तो सगळे कडेन आसता पूण दानच जाय दिवपाक. त्याच वेळार वरुण कुलकर्णी किंवा आमदार गिरीश काब्राल हेणी रिकीच्या उरल्याक आनी हाक दिल्लें ताका साथ दिली. तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय खातीर उदय जयकर कुलकर्णी. The Voice for Goy.